had come to meet her. We had come to the chairperson to tell her what has happened is wrong. And what I'm talking is about the case which has happened, the demolition of the house as said by the government. कम्युनिटीत लँडाचे जे घर आशिल्ले म्हणटात ते कास्तियाना रेमेडिना कास्तिना ही बायल जी तुमी आयज पयला आसतले ह्या दिसाक ट्रोलिंग जाता ताचो व्हिडिओ. जायते सोशल एक्टिविस्ट आमचो बाबा शंकर देखून थंय वचून आयला, तुमी पयला आसतलो ताचो व्हिडिओ. मेनी सोशल एक्टिविस्ट आर गोईंग देर सहानुभूती दिवपाक आनी तिका सपोर्ट करून म्हाका. आतां ती जे तुमी सगळ्यांक खबर आसा स्टोरी की 40 वर्सां जाली ती त्या कुमदात लँडीन रावता. ताजें घर आशिल्लें, ताजे घरान 2 पूत आनी एक मायनर चली आसा. व्हडल्या पुताचें लग्न जावन आतां ताजी सून जी आसा शी वॉज एक्सपेक्टींग, ती गुरवार आशिल्ली, प्रेग्नंट आशिल्ली, त्या घरान रावताली. तसोच ताचो एकलोच पूत, तो दुसरो व्हडलो पूत लग्न जाल्लो आसा, दुसरो पूत लग्न जावना, दुसरो पूत खंय तरी प्रायवेट जॉबाक वता. ती गरीब आनी धाकली चली म्हणटा ती मायनर. तुमीच आयकलां आसतलें जी भुरगीं सांगतात बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ फायनान्स आमचे कडेन पयशे ना म्हणून आमी स्कूल देखून आमकां फर्दर एज्युकेशन घेवपाक मेळना म्हणून. आतां खंय गव्हर्मेंटान हें स्टेप मारलेली ट्रिटमेंट कित्याक केना? बरें तुमी म्हणटात इट इज ऑन द कुमदाद लँड. 40 years that lady is staying there, residing on the कुमदाद लँड. तेन्ना तुमकां खबर नाशिल्लें? वेल आमी हांगा रंजिता पै कडेन कितें घेवन आयल्या, आमची कंप्लेन कितें आसा पळय. वॉट एवर सेड एंड डन दॅट लेडी सेइंग दॅट शी हॅड नॉट रिसिव्ड अ नोटीस. ओके, इफ शी इज लाईंग द पंच मेंबर कॅनॉट लाई. थंयचो तांचो पंच मेंबर ऑल्सो इज ऑन रिकॉर्ड हू सेड that even see he is the one who should be getting it documented to हे करता, but he is also saying that he also had not received any notice about the demolition. आणि त्या बायलेचे खंय राती कडेन येवन फोटो बिटो काडून खंय सगळें केलां आनी मागीर येवन तेणी तें डेमोलेशन केलां. तुम्ही पळयतली 40 वर्सां म्हळ्यार तेजी कितली एसेट्स आसतली, तांचे घर बार ते संवसार आशिल्लो. आनी गव्हर्मेंटान मातशें पूण चिंतूंक जाय आसलें. वी आर कम हियर थिंकींग अबाउट द ह्युमॅनिटरी ग्राउंड्स. इलें पूण मनीसपण आसपाक जाय. मनीसपण खंय गेलें? आयज गोंयांत तुमी पळयात, कुमदाद प्रत्येक, तुमी मडगांवां यात, तुमी वास्को वचात, तुमी कोर्ताली वचात, तुमी खंयच्याय प्लेसार वचात, नॉर्थात सावथात, तुमी सांगात म्हाका कुमदाद लँड एम्प्टी आसा जाल्यार हे जे गोवन फॅमिली आमची, जे आमचे गोवन, ती भयण रडटा, ती जाणटी सिनियर सिटीजन रडटा, ती सून बापडी गुरवार आसा, ताजी मायनर चली आसा. आयज वायट दिसता सांगपाक की तेंचे हावस डेमोलिश केलें, सगळें डेमोलिश केलें. हावस डेमोलिश करून देखून तांचे तुमी पळयलां आसतलें. आय एम नॉट कमींग ऑन रिलीजन बेसीस उलोवपा ना, कित्याक हीच समज कोण हिंदू घर आशिल्लें वा हेच आमचें कोण मुसलमानाचें घर आशिल्लें जाल्यार तितलेंच आमकां दूख दिसपाचें की तांचें डेमोलिश केलां म्हणून. पूण वायट दिसता की तिणी रडून दाखयलें की देवाच्यो मुर्त्यो देखून तेणी डेमोलिश केल्या, त्यो देखून काडपाक दिवना. आतां तुमी म्हाका सांगतात ती बायल कास्ताना आसा, ती रेमेदिना कास्ताना वेर्नाची, ती भुरग्यांक घेवन खंय वतली? तिचे कडेन कांय ऑप्शन ना. आनी वर्स्ट पार्ट इज दॅट ती आतां सद्या ती खोपेत रावपाल्या. आनी तुमी आतां पयलें आसतलें 5 दीस जाले गजालेक, लास्ट 2-3 days इट्स रेनी इन गोवा. इतलें वायट दिसता पळोवपाक की ती खोपेत रावता, जेवणां करपाक आयदनां ना, कांय ना, परिस्थिती बिकट जाल्ली आसा. सो वी द डेलिगेशन हू आर हियर वी सेड दॅट वी हॅव टू गो टू वुमन कमिशन. आतां आमी तिजे कडेन आयिल्ली सांगपाक इतलेंच की रिस्पेक्टेड chairperson of the Goa State Women's Commission, I am writing to you to bring to your attention that the pressing concern regarding the pregnant woman's safety in the Verna area after the sudden demolition of their house by the government authority. As you may be aware that there was one house demolished in Verna of the woman named Remina Castana a few days back. And after the sudden demolition, we have written in the complaint here, after the sudden demolition of the house, the daughter-in-law of the house, who is supposed to be pregnant and remains homeless today. Humanitarian grounds hingale, and we request you to take immediate call for the safety of the pregnant woman and also to the minor girl who is staying there and the lady who is a senior citizen. हिंका खंय तरी रिहेबिलिट करपाक जाय म्हणून आमी मागलां. And rehabilitation should be done for the members of the family whose house is demolished, and to consider this case on the humanitarian grounds as we need to protect their rights to shelter. आणि तांकां खंय आलिश शिकेरा जो MLA आसा सांगता की I cannot do anything about it. Please go in the court. This is why you were elected. Ali Shikera, you really want us to come and show you how many lands, Kumdad lands are filled by illegal people, illegal houses, and you all are protecting them. You all are giving them the security because they are voting for you all. Please don't do this. Don't deprive these poor people. तुम्ही त्यांचे आय आणि श्राप घेनाकात.
आणि येते कडेन आमी येयल्या रंजिता कडेन आमी नंबर बरयतात शी हॅज टू कॉल अस एंड टेल अस वेन टू कम बिकॉज वी आर ऑल्सो नॉट बेकार ओ ओल्ड गोवा साकून आयला ओ वास्को मुर्मुगांव साकून आयला ओ सानांद्री साकून आयला हांव नावेली साकून आयला सो लेट हर कॉल अस बिकॉज वी हॅव गिवन अ लेटर बिकॉज ऑन ह्युमन ग्राउंड्स तिने बायलांक लागून जाल्यार ती गुरवाट जी बायल आसा घरान आनी ती आवय जी रडटा जाणटेली आनी ते मायनर चलयेक लागून तांकां प्रोटेक्शन दिवचें आनी खंय तरी रिहेबिलिट करचें ताजोच सरकार आसा तिने हें उतर मांडचें म्हणून सीएमा कडेन आनी एज अ वुमन कमिशन शी शूड टॉक टू विश्वजीत राणे म्हणून आमी हें डिमांड करतात. सिक्वेरा म्हणटा पळय की इट इज द लिगल दीस विच हॅज हॅपन आनी फक्त पावसान उडोवपाक जायना आसलें आतां म्हाका एक कळपाक जायना आय एम आस्किंग एलेक्स सिक्वेरा डेट शी वॉज द ओन्ली पर्सन in whole of your constituency she was the only person, or the second question comes is since you are also well aware that there are 9,000 ST community, Christian ST community in that particular area, and now since the सगळे गोंयभर चर्चा जाल्ली आसा ती एक कॉन्स्टिट्युएन्सी पॉसिबली रिजर्व जावपाची आसा जर रिजर्वेशन मेळ्ळें जाल्यार म्हणल्यार तुका आतां फुडें इलेक्शनाक बसूंक मेळचो ना म्हणून तूं इग्नोर करता हे क्वेश्चन डेफिनेटली सगळे एसटी भावांक येता. कित्याक इतले पयलीं तुमी बाबाशान जावं तुमी म्हणलें की बाबा आपूण कोर्टाक हेल्प करताले तेका, आतां कित्याक लागून हेल्प करूं ना? लास्ट 3 वर्सां खंय तिका 3-4-5 वर्सां आफ्टर दॅट स्टे ऑर्डर तिका काय खबर ना. आनी वी कॅनॉट ब्लेम द पीपल. यू कॅनॉट एक्सपेक्ट एवरी वन टू बी इंटेलिजंट एंड एवरी वन टू बी एज्युकेटेड लायक वी ऑल आर. तशें आसूंक शकना. ताका लागून हे कमिशन्स बीन दवरले आसा न्हू, आनी हे कमिशन दवरून तर इतली इनजस्टीस जाता जाल्यार आनी कितें उरलां? प्रेग्नंट वुमन. रिमेंबर आय एम अगेन रिमाइंडिंग यू ऑल, जे पर्वतकर फॅमिलीचेर अन्याय जाल्लो ओल्ड गोवा जेन्ना हॉलिडे आसतना अटल बिहारी वाजपेयीचे त्या दिसा मरण जाल्ले त्या दिसा तेंच्यांनी डेमोलिशन केल्लें, हॉलिडे आसतना डेमोलिशन केल्लें आनी तेय टायमाचेर बीन प्रेग्नंट वुमन आशिल्ली थंयसर. So when order judgment दितलो court do not know what is the situation of the family. कोर्टाक खबर आसना ते कोणाचें काम, ते लोकल बॉडीचे काम आसता आनी तो पंच मेंबर सांगता की आपल्याक खबरूच ना म्हणून सांगता. सो पंच मेंबर इज अनअवेअर अबाउट इट. यू शुड आस्क द सरपंच. इनफॅक्ट आम्ही कॉन्टॅक्टान येवंक ना, पूण सरपंचाक तरी खबर आसलेले काय विचारप. आनी सरपंचाक तर खबर आसलेली तांचें सिच्युएशन पयलें. तुमी इलेक्शना पावता तेन्ना तीच बायल सांगता मरे नुस्त्याचे पाटले व्हरून थंयसर दिता म्हणून सुंगटां. सो आज ते बायलेचो आनी त्या भुरग्यांचो आनी जो कोण ती बायल प्रेग्नंट आहा तो भुरगो जल्मान येवपाचो आहा तेंचो व्हॅल्यू ते नुस्त्याच्या पाटल्याचो. हे हांव त्या पॉलिटिशियनाक विचारूंक सोदता जेणी इलेक्शनाक लागून तेणी पाटलो दिल्लो नुस्त्याचो, हे सुंगटांचो पाटलो दिल्लो. सो आय एम रियली अपसेट विथ द कमिशन्स जे सेटअप केल्ले आहा गोंयच्या लोकांक लागून आनी ते अन्याय जाता ते प्रोटेक्ट करपा लागून सेटअप केला ते. आय थिंक सो इट इज गेटिंग कम्प्लिटली फेल. दिस इज 5th or 6th डे. आय डू नॉट नो वेर द एसटी कमिशन स्टील ताका कोणाचें डायरेक्शन जाय, आमची कंप्लेन जाय, हें म्हाका अजून पर्यंत खबर ना. सो आय हॅव व्हेरी म्हळ्यार म्हाजो फेथ जो कमिशनाचेर आहा पळय तो ऑलरेडी केल्लो आसा. आयज आमी वुमन्स कमिशनान येयल्ले आनी हांगा आयज आमकां मॅडम मेळोंक ना आनी हांगासर तेंची कमिटी सेटअप जावंक ना खंय अजून मेरेन. गेले 6 म्हयने जाले म्हणटा. हांव जाल्यार सीएमा कडेन मागता बंद कर हें, बंद कर. कमिटी ना जाल्यार बंद कर प्लीज. कळ्ळें तुका? कित्याक सांग ते मायनिंग डिपार्टमेंट तुमी तेवटेन चलयतात कितें रे धंदो ना काय ना तांकां बेश्टो पगार दिवचो पडटा. ह्या लोकांक कित्याक पगार दिवपाक जाय रे? तुमचे कमिटी बीन सेटअप ना जाल्यार. आयज मॉलेस्टेशन जाता, रेप जाता, बायलांचेर अत्याचार जाता, कोण हँडल करतलो? कोण करतलो? हे क्रिटिकल केसीस मरे सारके. आनी काल जे वेर्णा घडला, कालची जे डेमोलिशनाचो जो प्रकार पळयला न्हू, ब्रुटल सारको. एक बायल प्रेग्नंट आसतना तुमी अशें कशें करपाक शकता? तुम्ही एटलीस्ट चौकशी तरी करपाक जाय. त्या घरान एक प्रेग्नंट बायल आहा म्हणून. आतां तिच्या जे पोटान भुरगें आहा त्या बायलेचेर जर मनस्ताप जालो आनी कितेंय बरें वायट जर जालें सपोज, कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता? रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेता? सीएम घेता? कितें कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता सांगपाचें. आयज जेन्ना आमी हांगा येता आनी हांगासर ते सांगता की कमिटी सेटअप जावंक ना म्हणून, दुर्दैवाची गजाल हे. म्हटल्यार हे सारकें नॉनसेन्स गव्हर्नन्स सारकें. तुमी गव्हर्मेंटान बसल्यात न्हू, ते सिरियस ना कशें? आयज सिद्धिनायकाची केस सॉल्व जायना, बायलांक न्याय मेळटलो कसो न्याय मेळटलो? अरे म्हाका एक सांग, आतां आमी मानतात ते कोर्टान डिसिजन दिलें सगळें जालें ओके कळ्ळें तुका. पूण आयज तेंचेच घर कुमिदाद लँडान इल्लिगल आसा. आयज वास्को पळयता आमी, मडगांव पळयता, म्हापशा पळयता. दुर्दैव म्हापशा जाल्यार सारकी वाट लावन सोडलेलो. कुमिदाद लँड कोणाचे कोणी खाल्ला तेच कळना. कितें एमएलएंचो आशिर्वाद आहा, सगळ्यांचो आशिर्वाद आहा हेका. मागीर एक गोंयकारां वांगडा हो अन्याय कित्याक? हो एक प्रश्न चिन्ह. कोणूच तुमी गोंयकारांक सपोर्ट करचे ना.
जेन्ना ओल्ड गोवा इलिगल स्ट्रक्चर गोंयकारांनी डिमांड केलो ते मोडा म्हणून कितें रे वर्ल्ड हेरिटेज सायटीन आहा म्हणून तुमी तें आयकोंक ना कितें काल सुप्रीम कोर्टान सुद्दां आपलें डिसिजन दिल्लेलें आसा म्हणटकूच तुमी आयज ह्या गोंयच्या लोकांचेर आमचेर अन्याय कित्याक करपाक सोदतात आयज तुमी ते आयज तुमी मायग्रंट्सांक फ्री हँड्स दिल्लो आहा घरा बांदपाक कितें ह्या हाचे तुमी बस्ते बिस्ते बीन केले न्हू हे तुमची वोट बँक क्रिएट केले आनी आयज जो नीज गोंयकार आपले पोट रस्त्याचेर भाजी विकून भरता रस्त्याचेर ती आपली चिबुटां काळंगां नाल्ल भाजी सगळें विकतात आनी आपलें पोट भरता तरी तुमकां दया माया ना म्हाज्या हिसपान जाल्यार सीएम प्रमोद सावंतान हेचेर सिरियसली विचार करपाची गरज आसा कित्याक सांग आयज ती गेले आतां 4-5 दीस जाले ह्या पावसान ती थंयसर रावता आनी आमी पळोवन येयल्या कशी भिजोन रावता ती आनी एक मागता हांव चड उलोवचो ना डेमोलिशन करतात न्हू तेन्ना मरे पांयां पडटा तुमच्या देव घर खंय आहा तें पयलीं पळया देवाचो देवारो खंय आहा तो पळया सायबीण मायची मान मोडून उडयल्ली आसली त्या दिसा आमी पळयल्या ती पांयां पडटा कोणायचें घर म्हणटना देवारो खंय आहा तो पळया आनी मागीर डेमोलिशन करा कळ्ळें तुका तुमी डेमोलिशन तुमच्या मजेक करताले आमकां खबर आहा सगळे थंयसर आतां कोण कोण कितें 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 डेव्हलपमेंट जावपाचें आहा तें म्हणून त्या गरिबांक काडून सायडीक उडोवंक सोदता पूण त्या गरिबांक निदान डेमोलिशन करच्या पयलीं रावपाचो बंदोबस्त तरी करा मरे तेंचो विचार तरी करा मरे थंय कितले फॅमिलीज रावता कितें रे आनी कोण कोण आहा तो म्हाज्या हिसपान जाल्यार दिस इज हे सारखे ब्रुटॅलिटी म्हणटात न्हू ती तेणी सारखे आपले लायन क्रॉस केल्या सारकी कळ्ळें तुका आनी लोकल MLA कळ्ळें तुका पंच सरपंच हेंच्यांनी फेर विचार करून त्या बायलेक एक खंय ना खंय तरी जागो दिवन कळ्ळें तुका घर बांदून दिवपाची गरज आसा कित्याक सांग आयज BJP सरकार जो आमचो स्पीकर आहा तो 1 रुपयाक घेवन घर बांदून दिता हांव तेचे कडेन पांयां पडटा रमेश तावडकर सरा कडेन की 1 रुपया घे तेंचे कडल्यान तो 1 रुपया आमी दिता तुका पूण तिका प्लीज घर बांदून दी गोंयकार भयण ती आमची देव बरें करूं लोकल MLA आपण त्यांनी म्हटलं की शी इज नॉट वोटेड फॉर मी कितें म्हणटा वोट मारली Then it is a very shameless statement. कितें म्हणटा तो आपल्याक वोट मारूं ना म्हणटा आयकून ना पण हांव सरळ सांगूंक सोदता तुका वोट मारूं तुका वोट मारनाका तूं यू आर इलेक्टेड MLA ऑफ एव्हरीवन इच अँड एव्हरी वोटर म्हळ्यार आज तो कित्याक म्हणटा तें तुका सांगता न्हू आज तो म्हणटा फक्त एका कारणा खातीर ताका आतां तुजो जाम जाल्लो आहा फुडल्या इलेक्शनाक ताका BJP टिकेट दिवपाची ना आनी दुसरी म्हणटा ती कॉन्स्टिट्युएन्सी पॉसिबली रिजर्व जावपाची आहा सो आज तुमी दाखोवन दिलें जेन्ना तुमकां वोटिंगेची गरज आसता तेन्ना तुमकां ST कम्युनिटी जाय आनी आज तुमकां कळ्ळें की ती रिजर्व जावपाची आहा म्हणल्यार तुमी केअर करना तुमी म्हणटा ती वोट मारून नासलो हें करून नासलो ती आपल्याक वोट मारना आपूण पळयना म्हणटा दिस इज द सिच्युएशन रायट And Alesh Shikera, being the MLA, elected MLA, he's made such a derogatory statement to that lady, Remedina Kastana. The media only has told us now, since from you all have heard, that he has told that lady that you all have not voted for me. So this amounts to vindictive politics. This shows the character and the background of this said old MLA who has jumped to BJP. So Ajay Ram initiate karta and condemn karta, as Ramai said. Once you are elected, you are the fatherly figure to the constituency and the entire constituency. तुका vote घालू घालनाका कोणी असो खंयचो समाजाचो असो you represent that constituency. So हाजेर आमी इनिशिएट करता. तुम्ही तर म्हणले पळय स्टेट कमिशन फॉर वुमन कमिटी ना म्हणून आमची कमिटी ना. हय कमिटी ना तर तुमचे जे एप्लिकेशन आहा पळय तेजेर आतां इतल्या बेगीन कितें कांय जावपाचें ना तर तुमी मिनिस्टराक कितें हें No, ताजेर दिवपाचें आमी तेच आता विचार करतली आमी वी आर गोना सिट अँड डिस्कस अबाउट इट maybe it will not take time we might even end up going and knocking the doors of CM Pramod Sawant. It will not take us time because it is democracy. We have all the right because तू हे जेका बसयला हांगा रंजिता पै म्हणटा तिका बाबड्याक कमिटीज दिवना ती एकली वन मॅन शो कितें करतली यू नो कितेंय काम करतलो जाल्यार तुका ग्रुप जाय तुजी साहित्य आसपा जाय सगळ्यांची हे ना म्हणल्यार कळटा हे नेम सेक तिका पपेट करून बसयल्ली आसा ती एकली मनीस कितें करतली she has to have a committee to do that work to organize म्हळ्यार हाजेर कळटा that they are not serious to solve the problems of ladies आनी गोंयकार बायलांक सांगता बायगो नाचनाकात हे पळयात तांची परिस्थिती पळयात आनी BJPच्यो महिला त्यो आशिल्ल्यो तेंचे अध्यक्ष आनी तांची कमिटी खंय आसा म्हाका खबर ना आयज तेणी हे घेवपाक जाय हे मुद्दे तेणी घेवपाक जाय तांचो सरकार आसा पूण आयज दिसता खंय तरी ती न्हिदलेली आसा फक्त इलेक्शन टायमार ती उठटली त्या आरत्यो करपाक आनी फुलां घालपाक तितलेंच करपाक उरलें दिसता ती थँक्यू